Numbers chapter 6 verse 24, 25 and 26. सरेस्पोर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं. सरेस्पोर आपल्या मुखामळचो प्रकाश तुजेर फांको. सरेस्पोर आपले मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. Exodus chapter 34 verse 29. मोयजे सोल्ल्या शासनाच्यो पळयो हाती घेवन सिनाय पर्वता वयलो सकला देंवतना सरेस्परा कडेन उलयिल्ल्या वरवीं ताच्या मुखामळाची कात परसळटली म्हूण तो नेणा आसलो. Psalm chapter 34 verse 5. ताचेर नदर लाया आनी तुमचें मुखामळ परसळटलें. लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदींच घालची ना. Acts of Apostle chapter 6 verse 15. तवळ ती सभेर बसून आसलेले सुमेस स्तेफनाक पळोवंक पडले. ताचें मुखामळ एक देवदूताच्या मुखामळी तांकां दिसतालें. दैवीक नियाळाची उतरां. Psalm chapter 67 verse 1. देव आमची दया करूं आनी आमकां आशिर्वाद दिवं. आपल्या मुखामळचो प्रकाश आमचेर फांकोवं. Psalm chapter 80 verse 19. दळबाराच्या देवा आमकां परतून वयर काड. तुज्या मुखामळचो परजळ आमचेर फांकय आनी आमकां सडवण मेळटली. Psalm chapter 31 verse 16. तुज्या सेवकाचेर तुजें मुखामळ परजळूं. तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार. Psalm chapter 119 verse 135. तुज्या मुखामळचो परजळ तुज्या साकराचेर फांकय आनी तुजे कायदे म्हाका शिकय. Psalm chapter 97 verse 11. नितीवोन मनशांक उदेता एक उजवाड आनी प्रामाणीक काळजाच्या मनशांक संतोश. Psalm chapter 4 verse 6. जायती सांगतात कोण आमकां सूख दीत. तुज्या मुखामळचो परजळ आमचेर फांकय सर्वेस्पोरा.